Mi lasciano vorrei scoraggi qui, cusciare ancora, soli tu mi posano, devo sciavasli, devamina. 이아이지 미사집에 आम्ही सगळे एक पिढीवरवी जे त्रासान पडल्या सबार वर्सांनी भोगतात त्रास भोगतात तांचे खातीर भेटयता कालची पयलो दीस आमी तुमच्या सगळ्यांच्या भाग्यवंत आंतोनीच्या भोगतिकांक त्या इतिहासा खातीर भेटयलो आनी आयज ही पिढी वरवीं नो स्टायलान संस्था तांचे खातीर बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेश्वर तुमचे सवे असो. बोगाळ भाव भयणू आणि किरीत भशेन भाग्यवंत आंतोनीच्या भोगतिकांक कालच्या दिसा पयल्या दिसा आमचो विशय आसतलो ताचेर आमी याद केला. आमच्या जिवितांत देवाक पयलो मान आनी स्थान दिवया देवाचें देवाक दिवया हें म्हळ्यार ताचो मान ताचें स्थान ताचो उगडास. आनी आयच्या दिसा आमी नियाळटा जेजू आनी ताचे पवित्र सोबेत विस्वाशी रावया. हीच करून हे दिसाची भेटींतल्यान आमकां आदार बळ मेळुया. आनी जायते फावट आमच्या जिवितांत जायते आमकां सोंपेपणां आसात. पवित्र सोबेक अदीक घट रावन शिकून रावन पवित्र सोबेची शिकवण अदीक घेवून आनी पवित्र सोबेचे बरें फुडारी कशें जिवंक आमकां संद मेळ्ळ्यो त्यो आमी पगडायल्या ताचे बक्षांनी मागल्या. जेजू तुजें उतर आयकूंक वाचून आनी नियाळूंक आमी वेळ करूंक ना आनी भार घेवंक ना म्हूण बक्षणे मागता. सोमयाक जेजू तुज्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत आमी मांडून हाडूंक ना म्हूण आमी बक्षणे मागता. क्रिस्ताक आगूत जेजू तुजें उतर आमच्या क्रिस्ती आनी अक्रिस्ती भावा भयणीक परपटूंक आमी उरपा दाखोवंक ना म्हूण आमी बक्षणे मागता. सोमयाक सगळ्या देव आमची आगूत करून आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावोवं. राखुया. देवा आमच्या बापा तुजी मांडावळ केन्ना चुकोना. नसते ते सगळे आमचे काम पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा ते सगळे आमकां दी. हें आमी कावत्या काळजान मागता आमच्या स्वामी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो गो देव तुजे सभेक पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतात आनी ताका निवड चलयतात सासणाच्या सासणान. आमेन. बागयो पावलो तिमोथाक बरयलेले दुसरे चिटी वाचप. जेजू क्रिस्ता सोबेत आसा आनी आमकां बसायता ते जिवीत परगटूंक देवाचे कुशे परमणे जेजू क्रिस्ताचो दोरमूक जालोलो पावलो तिमोथाक आपल्या अपुरबायेच्या पुताक ही चीट बरयता. देवा बापा आनी आमच्या सोब्या क्रिस्ता जेजू कडसून तुका कृपा दया आनी शांती मेळूं. म्हज्या मागण्यांनी थांबोन आसतना रात दीस तुजो उगडास करता तेन्ना हांव देवाक आर्गां दितां. म्हज्या पुर्वजांनी केलां तशेंच नितळ अंतस्करणान हांवूय ताची सेवा करतां. देखूनच हांवें तुजेर हात दवरले तेन्ना जी कृपा देवान तुका दिल्या ती जागोय म्हूण तुका उगडास करता. देवान आमकां बिजुडायेचो आत्मो दिवंक ना, बोगोर गोटायेचो मोगाचो आनी आप दोमावणेचो. म्हणटूच आमच्या सोम्याचो गोवाय कसो उबो रावूंक लोजे नाका. वो हांव ताचो कोयदी जाला म्हूण म्हजे पासत तुवें लोसचें न्हय.
देवाचे पोदवेचेर पातयोन शुभ वर्तमाना खातीर कोश्ट सोसून घे. आमी कितें बरें केलां ताचे पासत न्हय, पूण आपली येवजण शार्ती पावोवचे खातीर आनी आपले कुरपेच्या देण्या पासत ताणें आमची सोडवण केल्या आनी आमकां पवित्र जावंक आपयल्यान. ही कुरपा जेजू क्रिस्ता सोबे काळा आदी आमकां दवरलोली आसली, पूण जेन्ना आमचो सोडवणदार जेजू क्रिस्त दिश्टी पडलो तेन्ना मात ती आमकां पावली. ताणें मोरणाचो बोसम केलो आनी शुभ वर्तमाना वरवीं जिवीत आनी ओमोरण फांकोशी केली. ह्या शुभ वर्तमानाचो परगोटणार, धर्मदूत आनी शिकयणार देवान म्हाका नेमला. त्याच पासत हांव हे कोश्ट भोगता तरूय हांवें विस्वास सांडूंक ना, कित्याक कोणाचेर हांवें विस्वास ठेवला तें हांव जाणो, आनी म्हाका दवरूंक दिलोलो थेवो तो दीस ये पर्यंत सांबाळूंक ताका तांक आसा म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. म्हजे दोळे सर्वेस्परा तुजेर उबान लायता. म्हणुया, म्हजे दोळे सर्वेस्परा तुजेर उबान लायता. स्वर्ग तुजें ठिकाण, थंय म्हजे दोळे तुजेर उबान लायता. जबाब, म्हजे दोळे सर्वेस्परा तुजेर उबान लायता. जशे चाकरांचे दोळे आपल्या दोनयाच्या हाताचेर गोट लायलोले आसतात, जशे चाकोरणीचे दोळे आपले गोरकानीच्या हाताचेर गोट दवरलोले आसतात, तशीच आमची नदर सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकूट कोरिसोर ताचेरूच लायलोली आसा. जबाब, म्हजे दोळे सर्वेस्परा तुजेर उबान लायता. उबी रावया. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. स्वामी म्हणटा, पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणाक मरचो ना. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसोम्या. सादुकी पक्षाचे मनीस पुनर्जिवंतपण ना म्हणटात. जेजूशी येवन तांणी ताचे कडेन विचारले, गुरुजी, मोइजेसान आमकां अशें बरयलां, भुरगें बाळ नासतना कोण एकल्याचो भाव आपले बायले फाटल्यान दवरून मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या भावाक संसद उत्पन्न करची. तर 7 भाव आसले. पयलो एके बायले लागीं लग्न जालो आनी संसद नासतना मेलो. दुसरोय तिचे लागीं लग्न जालो आनी मेलो, ताकाय संसद ना जाली. आनी तसोच तिसरो, हे जिन्सी 7 जाण तिचे लागीं लग्न जाले पूण भुरगें बाळ ना जालें. सगळ्यांत निमाणी बायलूय मेली. तर 7 जाण तिचे लागीं लग्न जालेले म्हणटोच पुनर्जिवंतपणान सगळीं नव्यान जिवंत जातलीं तेन्ना
तांचे भितरल्या कोणाची पोतीण ती जातली. आनी जेसून परती पाडून तांकां म्हळें, पवित्र पुस्तकां न्हय म्हूण देवाची पदवी तुमी नकळत देखून तुमी अशें चुकतात न्हय. मेलेल्यांतली नव्यान जिवंत जातोच दादले तश्यो बायलो लग्न जायनात, बोगोर सर्गीच्या देवदूतां सारकीं जातात. मेल्ल्याच्या पुनर्जिवंतपणा संबंदी पळोवया. अब्रामाचो देव, इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव हांव अशें देवान मोइसेसाक सांगलें म्हूण ताच्या पुस्तकार झिलकुटाची खबर मेळटा न्हय, मेळटा थंय. तुमी वाचूंक ना बी? मेल्ल्याचो न्हय, बोगोर जिवी आसलेल्यांचो देव तो. तुमी भोव चुकतात. जेजू क्रिस्ताचें शिव पडतो महानिये. Błagani Ducha Krista. बोगाळ भाव भयणीनो, कोरोना ही मारेकार पिडेक लागून आख्खो संवसार आयज कश्टावता. आमच्या भारतांत मार्चाचे 22वेर संचारबंदी लागू केली. आमच्या आख्ख्या देशांत खंयच भोंवप ना, कर्फ्यू म्हणटा आमी, भायर भितर सरप ना. आनी हें देरेपेंत जाल्ल्या खातीर लोकांक कितेंय खावपा जेवपाच्यो वस्तू कितें आसल्यो त्यो सोंपल्यो ना जाल्यो. आनी दीस वयता वयता मातशी धिलाय दिली, रिलॅक्सेशन आमी म्हणटा, भायर सरपाक आनी कितेंय भाजी पालो हाडून खावपाक. अशेंच आमच्या गोंयच्या गांवांत एका हालींच घडलेली खबर. हें लॉकडावन जाल्लें तेन्ना आनी मातशी धिलाय दिल्ली तेन्ना रिलॅक्सेशन कितेंय बाजार करपाक वा कितेंय वस्तू खावच्यो हाडपाक एका भाजीवाल्याच्या शॉपार ताका बरेंच गिरायक जावंक लागलें. लोक लागीं आसा थंयसर वस्तू हाडूंक लागलो आनी तांच्या गांवांत हें भाजीवाल्याचें शॉप आसलें. ताका बरेंच गिरायक जावंक लागलें त्या दिसांनी. आनी ताका हें गिरायक जाता आनी ताची भरभराट जाता ती पळोवन कोणाची तरी एकल्याची वांकडी दिश्ट, काळी दिश्ट ह्या भाजीवाल्याचेर पडली आनी ताणें ताची बदनामी करपाक सुरू केली की ह्या भाजीवाल्याक आनी ताच्या कुटुंबाक कोरोना ही पिडा लागू जाल्या. इतलें गिरायक फूल ताका जातालें तें देरेंपेत बंद जालें. लोक वचपाचोच ताच्या गाड्यार बंद जालो. आनी हो भाजीवालो घुस्पलो, वो तरकारीवालो हेर वस्तू विकतालो बी घुस्पलो. हें कितें जालें? इतली गर्दी आसताली, इतलो लोक येवन गिरायक जातालें, देरेंपेत नाच जालें. आनी तो चिंतूंक पडलो आनी कोणें तरी ताका सांगलें, आरे तुजी खबर अशी अशी जाल्या, तुका आनी तुज्या कुटुंबाक ही पिडा लागू जाल्या म्हूण खबर जाल्या, देखून तुज्या शॉपार ह्या भाजी व्हरोंक कोण येयना. कुसोंक लागली, पिड्यार जावंक लागली. बसलेले घोडेन ह्या मनशाक मनस्ताप जालो, टेन्शन. आनी फोर्सान ताणें आपणें आनी आपल्या कुटुंबान ही कोरोना टेस्ट करून घेतली, चांचणी करून घेतली आनी तांची रिपोर्ट आयलो नॅगेटीव. कित्याक तें जावंकूच नासलें. कसलीच तांकां कोरोनाची लक्षणां नासलीं, सिमटम्स नासले. खोंकली ना, थंडी ना, जोर ना, कांय ना कांय ना. बेश्टें उठयलें. कोणाच्यान तरी तें पळोवंक जावंक ना तो कितें जोडटा तें पळोवन. ती टेस्ट करून हाडून तो रिपोर्ट कार्ड हाडून नॅगेटीव मेवला तो ताणें आपल्या शॉपाकूच हाडून लायलो लोकांची खात्री करून घेवपाक. बसलेले कडेन ह्या मनशाचो धंदो गिरायक कोणें तरी वांकडे नदरेच्यान बसयलें. बोगाळ भाव भयणीनो, आमचे मदें अशे मनीस आसात. खंय कितें बरें जाता, कोण कितें वयर सोदता तें तांच्यान पळोवंक जाय. ताचें आंग आख्खें उलपता, फरजता. आनी कशे भाशेन कितें बरें जाता थंय पिड्ड्यार करचें तें काम हें करता. आमचे पुर्वज सांगताले, दुसऱ्याक तूं उपकार नाय केल्यार जाता, पूण दुसऱ्याक उपाद्रे वो त्रास दिनाका
हें आमचें जाणटेल्यांचें सांगणें पुर्वजांचें. दुसऱ्याक उपकार तुवें नाय केल्यार जाता, पूण दुसऱ्याक उपाद्रे त्रास दिनाका. जाणवाईन बोललेलीं उतरां. आनी कोणें कोणाक उपकार करपाची व्हडलीशी गरजूय ना, कित्याक देवान जण एकल्याक इल्लेंशें गिन्यान दिलां. मोनजात लेगून जावं आपलें पोट भरपाक, आपलें दिसपट्टो फुडें व्हरपाक, जिवीत फुडें व्हरपाक. उपकार करपाची तुका खोशी ना, करूं नाका, पूण हें करूं नाका. जायते फावट हांगासर येतात, सांगतात फादर म्हजे पासत माग, रडटात. कित्याक? घराक हात घालपाचें आसूं, मागीर रडटाय कित्याक? डॉक्युमेंट सारकें ना, सगलें आसा फादर, कोण ना कोण आडखोडी कोत्ता न्हू, कितें कंप्लेनां घालतात. पळोवंक जायना. उपाद्रे दिवप, कोणाचें घर वयर सरत आयलां आनी कंप्लेनां घालून ताका इश्टे हाडपाक वावुरप. फादर आमची केस हांव जिखलोलो, तो मुखार वयता आनी दुसरे फुडें गेला. आपली केस वीक आसा म्हूण जाणा आसतना लेगून मुखार वचप, दुसऱ्याक मनस्ताप दिवप. हें देवाचें न्हू काम न्हय, देवाच्या भुरग्यांचें काम न्हय, हें सैतानाचें काम. आनी हें आमकां सोबना. दुसऱ्याक गरजे भायर त्रास करप, उपाद्रे दिवप. आनी हे भाशेन जायत्यो देखी आसा. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां. ह्या दिसांनी कालच्या दिसा आमी आयकलां जेजूफीन आनीक कोण आयले, कसलो तरी प्रश्न घेवन येवप, जेजू सगलें बरें करीत वयता थंयसर आडखोडी हाडप. आमकां बायबल सांगता जेजू वयता थंय ताणें बरें करीत गेलो आनी हे मनीस येवन दोशी घालतात. बरें चलता थंयसर पिड्ड्यार करपाक वावुरता. कालच्या दिसा आमी न्ही हाडली. पयशांची खबर घेवन आयल्यात. टॅक्स फारीक करचो वो ना करचो ते जेजूक विचारता. आनी जेजून तांकां बरो जाबाब दिलो. देवाचें तें देवाक आनी तुमच्या कोण सरकारी वडील आसात, राजा आसात, तांचें तांकां. देवाचो मान देवाक दिया. आनी तो जाबाब आयकून ते सगळे ओगेच रावले म्हूण, अजाप जाले म्हूण आमी आयकलां. जाबाब तांकां पडटा. आयज पोत्ते आनीक आयले सादुकी म्हणून आनी कोण. म्हणजे कितें बरे भाशेन जेजू शिकवण दिता थंय फण्णां मारप, आडखोडी करप, उपाद्रे दिवप. आयजूय कसलो तरी एक प्रश्न घेवन आयल्यात, काजाराचो बाजाराचो कसलो तरी. स्वर्गाक आनी काजाराक पुनर्जीवनपणाक सैरी कोत्तात. कितें उलयतात? म्हणजे जेजूचो हास्येंस पिड्यार करप. जेजूची शिकवण तांकां मान्य ना, तांकां कितें तरी वांकडें दिसता. पूण आमकां बायबल सांगता जेजूची खंयच आडखोड नासली, वांकडें कितें नासलें. सरळ जेजू उलयला आनी आमकां लोकांक समजोवपाक त्या काळा वयल्या साद्या उतरांनी ओपारी दिवन जावं ते काणयो सांगून समजोणी दिल्या आपल्या शिकवणीची. घुसपा गोंदळ करूंक ना, कोणाच्या मनान घुसपा गोंदळ घालूंक ना. सरळ सांगलां, समजोणी दिल्या, शिकयता तेची. कांय चूक नासली. पिलात लेगून म्हणटा अरे बाबा ताका तुमी म्हजेशीन कित्याक हाडला? कांयच म्हाका ताचो गुन्यांव मेळना, कोणाक ताची शिकवणेन कांयच वांकडेंच ना. कित्याक तुमी म्हजेशीन ताका हाडला? तरी पूण तुमकां लागून हांव ताचे 2 फटके मारता, सयत्याच्यान ताका सोडटा. कित्याक ताचो कांयच गुन्यांव म्हाका कांयच मेळना, कांयच चूक ना. पिलात लेगून म्हणटा कांय वांकडें ना ताची शिकवणी, सगलें बरें शिकयता. पूण हे मान्य करपाक तयार ना सादुकी आनी कोण. बोगाळ बावबणी न्हू, जेजू 2000 वर्सां 20 शेंकडे जाले ही आपली बाबाचें काम मिसांव घेवन आयलो आनी आडखोड्यो केल्यो. तांकां शिकवण ताची मान्य ना जाली. आयज आमचेय मदें असलेंच आसा. जें कितें जेजून सुरू केल्लें मिसांव, थंय खंय आडखोडी घालपाक, फुटी घालपाक आयज आमचेच मदले जायते जाण उपरासल्यात. आमचेच मदले उपलल्यात. सांत पावलो एफेसकारांक थंय बरोवन धर्मदूतांच्या इतिहासान आमकां मेळटा. तो एफेसाक पावलो, थंयसर त्या लोकांक अशें सांगता. सांत पावलोन लेगून सांगलेलें 20वे वर 29वी ओळ ती 31 पर्यंत
हांव वेतोस तुमचे मदें धारूण लाणगे उप्रासतले आनी त्या इंडाची दया करचे नात म्हूण हांव बरें जाणा. आपल्या फाटल्यान शिसांक ओडून व्हरच्याक खोट्यो वस्तू शिकोवंक तुमचेच भितरले मनीस उपजतले. त्या खातीर जागृत रावात. तुमकां जण एकल्याक शिडकावणी दिवंक 3 वर्सां पर्यंत हांवें थांबोन आसतना दीस रात दुखां वारोयल्यांत म्हूण उगडास करात. सांत पावलू सांगता धर्मदूतांचो इतिहास, एक्ट्स ऑफ दी एपोस्टल चॅप्टर 20 वर्सीस 29 to 31. सांगता आदी शिडकायता. त्या खातीर तुमी जागृत राव. तुमचेच मदले आयज जेजूचे चड दुस्मान म्हणटा ते आमचेच मदले. व्हडलीं व्हडलीं टायटलां घेवन हे मनीस आमचेच भितरले आयज आपआपली मिनिस्ट्री चलयतात. पवित्र सभेची सुरवात जाल्ली, इतले शेकडे बरे भाशेन चल्लेलें, आयज कितले आमचे मदें जमे आसा. पंगड केल्यात तांणी, आपआपलो उठटा कोणूय मिनिस्ट्री सुरू करता. खंयच्या बायबलांतलीं 2-3 कोटेशनां नोटेशनां तांकां समजलीं म्हणटकूच ते समजतात तो बायबल आमीच बरयला. बायबल घेवन भोंवता आनी व्हडलीं टायटलां घेतात. कोण पास्टर म्हणटा, कोण मास्टर म्हणटा, कोण आपूण ब्रादर म्हणटा, कोण सिस्टर म्हणटा. आपले आपूण चलयता. तांकां गायडन्स ना, तांकां ओबिडियन्स म्हणटा तो ना. कोणाक ते आयकना. तांकां वडील बिडील कोण लागना. तेच पाप साहेब आपले आपूण, तेच आपले आपूण कार्डिनल, तेच आपले आपूण बिशप आनी सगळे तेच. आनी आमकांच आमचेच मदले आमच्याच घरांनी भोंवून भोंवून असल्यो नाका जाल्ल्यो शिकवण जेजूचे पवित्र सभे घडलेली जेजून ती फोडूंक वावरता. जशें सांत पावलू एफेसकारांक थंय सांगता. हे मनीस म्हणटात आमकां विजन मेवलां, आमकां जेजूचें दर्शन मेळ्ळां, आमी आमची मिनिस्ट्री करता प्रायवेट. सांत पावलू इतलो जाणार मनीस कोण आपली बडाय दाखयली ना. म्हाका जेजू उलयला म्हजे लागीं, हांवें ताचे लागीं भासाभास केल्या, हांव व्हडलो, हांव जाणार म्हटलें ना. सगल्या आपोस्टलांक दुसऱ्या सायड ट्रॅक केले ना, बायपास केले ना, तांचो सांगात घेतलो. प्रश्न कसलोय उप्रासलो तेन्ना जाणट्यांक वडिलांक एकठांय केले. जेरुजाल्याच्या ह्या धर्मदूतांचो इतिहास आमी वाचलो जाल्यार थंय ते सगळें आमकां मेळटा. ताणें आपली प्रायवेट मिनिस्ट्री सुरू करूंक ना. जें कितें आपल्या दुनियान सांगलां तें केलें. बोगाळ भाव न्हू, आमकां कातोलिकांक आमकां म्हणटात कॅथलिक्स, आमकां अभिमान भोगोंक जाय आमच्या ह्या भावार्थाचो. दर आयतारा हो भावार्थ आमी उचारता. हांव आमकां सांगूंक भोगूंक जाय हांव तो कॅथलीक, हांव वी आर द सोल्जर्स ऑफ क्रायस्ट, वी आर नॉट जोकर्स. आमी जेजूचे शीस सोल्जर्स. कोणायचें कितें बोडाय आयकोपाचें न्हय, आमचो भावार्थ सांबाळपाचें हें आमी सांगूंक जाय. हे मनीस आमच्या घरांनी येवन बायबलांतलें कितें सांगतात, तीं कोटेशनां नोटेशनां दोन सांगतात. आमी करून आयकता, हांव तांच्यो शिकवण्यो तांचे फाटल्यान वयता. बोगाळ भाव भयणीनो, बायबल म्हणटात तो हांगासर एकलें उतर, थंयचें एक उतर, हो बायबल न्हय, ही शिकवण न्हय. बायबल कोण एकलो बरो म्हणटालो, बायबल म्हळ्यार एक कांदो कसो, एक कॅबेज कशी. आमी जाणा कांदो सगळीं सोलां ती, एक सोल काड्यार दुसरें येता, दुसरें काड्यार तिसरें येता, तेच भाशेन कॅबेज आनी म्हणे कांयच ना. बायबल म्हणटा तो एक कांदो कसो घेवं जाय, कांदो म्हणटा तो आख्खो. बायबल म्हणटा तो हांगासरलो एक उतर, थंयचें एक उतर, पळय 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 तुमचे इगोर्जेन हें कांय ना, अशें तशें कित्याक मिसाक वयतात हें तें अशें शिकवण्यो दिवंक आमच्या घरांनी आयज भोंवतात. जायते जाण आमी तांचें तोंड करून आमी आयकता. ह्या खातीर आमी पयले आमचे पवित्र सभेची शिकवण चालूच आसा, आमी अपडेट जावंक जाय, नाजाल्यार आमी आवटडेटेड जातले. आनी आवटडेटेड जाता तें पळोवन हे लोक आमचो फायदो काडटा. पापसाहेबाची शिकवण येता, दोतोन आसा, हेर डॉक्युमेंट आसा. पापसाहेब AC रुमान बसून, फॅना पोंदाक बसून ते डॉक्युमेंट बरयना, मागणें करून, हेर जाणारांची बूद घेवन, मिसां भेटोवन एकठांय येवन निर्णय घेतात.
आमकां हे वेगवेगळे दिवसेजीन पावते करता आनी ही शिकवण परगटपाचो लुगार म्हणटा तो आल्तार. हें घरांनी भोंवून शिकवण्यो दिनात, तें चोरांचें काम. ह्या खातीर आमी चतूर रावात सांत पावलो आमकां सांग. आनी ह्या खातीर असल्या मनशांक आमी जेजून सांगलां ते भाशेन तुमी भोव चुकतात. 2 फावटी जेजून तुमकां समजणी मेळूंक ना. तुमी भोव चुकतात. आमी आमच्या घरांनी असले नाका जाल्यार आमचेच मदले शिकवण्यो घेवन कित्याय सांगूंक भोंवतात तांकां जेजू भाशेन आमी जाबाब आमी सारके अपडेट आसूंक जाय, नॉट आउटडेटेड. पवित्र पुस्तकां न्हय म्हूण देवाची पदवी तुमी नकळो देखून तुमी अशें चुकतात. निमाणें उतर तें सांगता तुमी भोव चुकतात. तांकांय सांगूंक जाय बाबा तुमी चुकल्यात. तुमची गाडी घसरल्या, डिरेल जाल्या, सारके ताळार घेयात. आमकांय समजणी आसा. आमचो भावार्थ आमी दाखोव. तांचे फाटल्यान वचप हें कातोलकांचें ना. तांकां सांगूंक जाय आमी सगळ्यां पासत आमच्या हितून कातोलीक धर्मान कोणाक भायराय ना. आमच्या निमाण्या शुक्रारा दिसा 10 मागणी आसात वेगवेगळ्या खातीर. स्वत मानिनात देवाचेर आनी पवित्र सभेचेर पिडापीड दितल्या सगळ्यां खातीर 10 मागणी आसात निमाण्या शुक्राराक ती आमी म्हणटा. म्हणटकूच पवित्र सभा असली आमची. ताची खरी ओळख आमी दिवंक जाय आनी ती मेळटा ती आमी घेवंक जाय. आनी आमी दर दिसा ही शिकवणेंतल्यान अपडेट जावंक जाय. ह्यो घरा लागीं जे दोतोनी शिकोवंक भोंवतात तांकां सांगूंक जाय आमचो दोतोन शिकपाचो जागो इगोर सो कोपेल ही ऑफिशियली शिकयतात. तांकांय बाबा तुमी भोव चुकतात, तुमी परत हांगा येयात. हेंच आमचो भाग्यवंत दाखयता. असल्या मनशांक परत कातोलीक इगोर्जेंतले भायर सरल्यांक परत ताणें हाडलें आनी ताका टायटल दिल्लें हॅमर ऑफ द हेरेटिक्स. हें टायटल ह्या भाग्यवंताक इतल्या जाणांक परत ताणें हाडलें. आमी आमचो घोल भावार्थ पवित्र सभेचो विस्वाशीपण दाखोवंक जाय. आमचे डॉक्युमेंट कितें येतात ते आमी जाणा जावंक जाय. आमच्या विस्वासाच्यो घुवड्या चिटी येतात त्यो आमी वाचून ती समजणी घेवया. आमचो भावार्थ थिरावया. पवित्र सभेक आमी थीर रावया, विस्वाशी रावया आनी पवित्र सभेचे अखंड खांबे सोल्जर म्हूण आमी दाखोवया. हेंच करूंक ह्याच भाग्यवंताक जो हॅमर ऑफ द हेरेटिक्स ताचीच देख घेवया आनी ताचेच विनंतेन आमी ताचे भाशेन जावूं मागुया. उबी रावून थोड्योश्यो गरजो आमच्यो दोनया देवा फुड्यान दवरुया. पवित्र सभेचे फुडारी देवाच्या उतरांतल्यान आपले पोरजेची आकारणी करतना जायत्या आडखळींक सांपडटा. ह्या आव्हानांक फुडो करूंक बापा तांकां काळजीदारपणाचो आत्मो दी म्हूण आमी मागता. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. पवित्र सभा आपली शिकवण आमकां दीत आसा. जशें वॅटिकन डॉक्युमेंट्स, दाखले वो गवळीक चिटी आमी सोमेस्तांनी वेळ काडून त्यो वाचूंक प्रयत्न करूंक आमकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. कोविड-19 हे महामारीक लागून जायत्यांची आर्थीक परिस्थिती बिगडल्या. तांचो भावार्थ हालोना जावं. पूण असल्या वेळार लेगून जेजूक आनी ताचे पवित्र सभेक ती विस्वाशी रावूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. भोव मोगाळ बापा, सगळ्या विस्वासान आमी तुजे मुखार ह्यो गरजो थोड्योश्यो दवरल्यात. तुज्या पुताक आनी तुज्या पुतान घडलेले पवित्र सभेक आमी विस्वाशी रावूंक फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवा उतोर आमी घेतला, ताकाय आमी जाबाब दिला. जाबाब जावनी जिविताचो मोगान केले बेजोनेचो. बापा तुझे उतोर
तुझे उतर मानता मोगान तुका जिवीत भोगता. म्हज्या बाबडीनं म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिनी आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. काकलो चारा बापा तुजेर फाती येवन तुका भेटवणी करच्या हे वेदी भोंवतणी आमी जमल्या. दया करून आमची पातकां बोगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगलें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांतली उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी शासनाच्या देवाक सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतांव. जिव्या वाडतान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टांव. थीर परमाशान ताच्या मोहिमे तेण्याक कोतरेकतांव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं. स्वर्ग आनी संसार भल्ला तुज्या वैभवान. स्वर्ग आनी संसार भल्ल्या तुज्या वैभवान. स्वर्गी तुका जय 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 जय. स्वर्गी तुका जय जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. स्वर्गी तुका जय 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 जय. स्वर्गी तुका जय जय जय. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसोगवेचे आदी ताणें उडो घेतलो. आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पुजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें वखसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनीक सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतरी हें म्हज्या उगडासाक करात. भावडताचो गोट परगटुया. तुज्या खुरसानी फुलोची फळफळा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमिया. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापाक फिलिप नेरे आमच्या कोंवळी बापाक आनी सगळ्या आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो परवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मळपळ्योंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण मागता हांव आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत धर्मदुतांक आनी सर्व काळी तुका मानवलें त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणटना बापा ती सगोट एक जावं हें जेजूचें सोपोन आमी पुरें करूंक पवित्र सभेक आमी थीर रावूंक विस्वाशी रावूंक आनी जेजूचे शिकवणेक आनी पवित्र सभा फुडें व्हरूंक आदार दिवंक आमकां ह्या मागण्यांतल्यान बोळ मागुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दालेर पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुज्या उदारा काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर काकूट कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर काकूट कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेलयेच्या जेवणांत वांटो घेवंक आनी ताचे पवित्र सभेक विस्वाशी रावूंक पवित्र सभेचे शिकवण मानून घेवंक आपयली सगळीं आमी सुभागी. सोन्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
स्वामी म्हणटा हें हांव तुमकां खरें सांगता तुमी प्रार्थून मागतात तें सगळें तुमकां मेळ्ळें म्हूण भावार्थ दवरात आनी तें तुमचेंच जातलें. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा आमच्या बापा, तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोसताय. जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय, बोगोर सोतान आनी कोरड्यांनी तुजे थंय आमचो भावार्थ आनी मोग दाखोव आनी अशें सर्गीच्या राज्यांत भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वपदीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात पवित्र सभेचे जिवे सांदे कशे ज्यो तुमकां धाडटा. देवाचे वड कर. मागणे भाग्यवंत आंतोनी म्हजे बराबर म्हणचें. हे भाग्यवंता सात हातून भक्तां मदें भोव बोल्या आनी मोवाळा त्या उलोवपांच्या मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय, त्या तुज्या वांकणलेल्या शेगुणा पासत आनी सांवरो नासलेल्या मोगा पासत जो पेल्या सोवें तुवें दाखयलोय. फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या परी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना. तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय. उचारूंक तें उतर, गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक, उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी. तुजें सोवें केन्नाच निर्फळ जाली ना. पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत. दुकान चडफडटल्या सोवें तुजें काळीज चुरचुरतालें. दुखवलोल्या काळजांतली विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यंत तुवें जिवे केलेत. ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेजो तसली वस्त नासली. भायर रावून पातक पेल्याचें तूक आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगोर तुज्यान रावनेजो आसलें. धिरावोन ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देवाताय पौस फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमीर पडलां. तुजे इमाजी मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता. खोर म्हूण म्हाका हो उपकार जाची म्हाका चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनीक सांगुया. हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळूं. एके मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार तरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. कित्याक वडतलो नाय तूं तोच मिलाग्रींचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा भोगता सांत हातून तुजें काळीज सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें. तर त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळूं. तुजें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूं. उलय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुज्या राज आमकां येवंक. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां चालीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान वरे करपेन बोलोले सर्वेश्वर तेडायसा उस्त्र्यां मदें तूं सुदय आनी सुदयचो पूज जेजू. भाग्यवती बरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे
दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदें, तुमकां राखूं, तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक, जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. आनी सात आतोनीचे विनवणेन सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. Santa Doni Bhakta Mogar Pole Hanga Tuzo Ekbar Osko Durpol Maka Soloy Sorga Watin Maka Pavoy